Visace Survate Kitkuya, Service Param Kariya, 832, page 17. 832, page 17. Pace hani putace hani povitrat meance navi. Amen. Amcha somia Gesù Christa ci curpa, devatso mo, ani povitrat meanzo equut, tumce sove asu. Tumce sove asu. Baba Boinino. फाटले नौ दीस आमचे आस्कारनीचे कुर्पेवोन सायबिणीच्या नव्यानांनी आमी भक्तीपोणीन टीव्हीच्या माध्यमांतल्यान वांटो घेतल्या उपरांत आयज आमी तिच्या पोरबेक पावल्या. आयच्या पोरबेच्या मिसाचो विशय मारियेचे देखीन जेजूचे गोवाय जावया. आंकवार मारिया देवकुर्पेन बोल्लोली उस्तोरी देवाची कुर्पा तिका फावो जाल्या म्हूण गाब्रियल बोडवो तिका संदेश पोरगोट करता. जेजूच्या जिविता मोरना आनी पुनर्जिवणपणा उपरांत पोरयान ती जेजूची गोवाय जाली. तिचें जिवीत म्हणल्यार आमकां एक ओकोण भावार्थाचो नमुनो. तर ह्या दिसांनी परतून संवसारांत उप्रासलोल्या कोरोना व्हायरस पेस्ट पिडा मारेचे विणोवनेन देवाच्या हातांत घालुया. आनी कश्टवलेल्या मनशा कुळाक देवाची बुजवण काकलूत पेकोवणी आनी कुर्पा फावो जावन ग्रासा सायबिणीचे मजतीन भावार्थान ह्या मिसांत वांटो घेवया. मोगाच्या बाबा भयणू बोडव्यान मारी एक म्हणलें नोमान कुर्पेन बोल्लोले. कुर्पेन बोल्लोलें तिचें जिवीत आनी असलें जिवीत जिवंक ती आमकां दर एकेकल्याक आपयता आनी उस्कायता. पूण आमी ही देवाची कृपा घेवन गिरेस्त जावचे सुवातेर आमच्या आपलेपणान आमचे असक्तायेन आमी सकलाक पडल्यांव पातकी जाल्यांव आनी पातकान रावल्यांव. साबार आमच्यो चुकी ओडकून घेवया आनी देवा आनी पेल्या लागीं कालतिकायेन बक्षणें मागुया. हांव पातकी सोरपोदवेदा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोबोड अपराध. हे पासत बाकीवन सदांच सांगवार मरी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून
आमकां सासनांच्या जिविताक पावों. आमेन. आमच्या सोर्गींच्या बापा, तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ताक आमच्या सोमियाच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें संवसाराक संतोष दिलो. आंकवार मारिये ताजे माये उदेशी सासनांच्या जिविताचो संतोष आमकां तुज्या भुरग्यांक मेळसो कर म्हूण आमी मागता. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जी येता आनी राजवट चलयता सासनांच्या सासनां. आमेन. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेले वाचो. त्या दिसांनी सोरेस्परान आब्रामाक म्हणलें, तुजो देश तुजो घराबो आनी तुज्या बापायचें घर दार सोड, आनी हांव तुका दाखयतलो त्या देशांत वच. हांव तुजे थंय एक व्हड पोरसा उपजयतलो, तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो आनी तुजें नांव इतलें श्रेश्ठ करतलो की आशिर्वाद घालपाक लोक तें नांव वापरतलो. तुजेर आशिर्वाद घालता तांचेर हांवूय आशिर्वाद घालतलो, तुजेर शिराप घालतात
तांचेर हांवूय शिराप घालतलो। प्रितमेवेली सगळीं कुलां तुजें नांव घेवन आपणाचेर आशिर्वाद मागतली। सर्वेस्पराच्या उतराक पालो दिवन अब्राम भायर सरलो आनी लोटूय ताच्या बरोबर गेलो। आपले बायलेक अब्राम हारा घरांतलो भायर सरलो तेन्ना ताका 75 वर्सां आसलीं। अब्राम साराक आपले बायलेक तशें लोटाकूय आपल्या भाच्याक आनी हारानान सगळी ग्रेस्काय आनी पोर्जा जमलोली तितली घेवन कानाच्या वाटेक लागलो आनी थंय पावलो। सिकमेच्या पवीत जाग्यार पर्यान म्हणगे मोरयेच्या सिंधू रुखा पर्यान ती भोंवली। त्या काळार त्या गांवांत कानाकार लोक रावतालो। अब्रामाक दिश्टी पडून सोरेस्पोरान म्हटलें, हो देश हांव तुजे सोस्तीक दितलो। आनी आपणाक दिश्टी पडलोलो त्या सोरेस्पोराच्या मानाक अब्रामान एक वेदी बांदली। देवाचें उतर हें, देवाचे व्हड उपकार। आयकल्या देवाच्या उतराक आमचो सबाब ए पोरी गावून जातलो। सोबे मुर्गोटा कालीस मोचे मोचा देवा सोबे बोल माकमेले मोचा दुश्मनाची अपर्वा कुरीना कारण तुवे मोची सोडवून केली मून हाव सोतोस्ता सबा सोर्वे स्पोरा सोवे बोलिष्टाचे दुरू मोडले पुनः सक्ताचे बोल वाढले पोटभर चोताली ती दिसोळो जोडपाक वेता पूण बुकेन मोरताली ती आनी वावराक वचना वास्टी बायल सात पावती आवय जाता पूण जाय त्या भुरग्यांची आवय आता बुजवो ना जबाब सोर्वे स्पोरा सोवे मुर्गोटा कालीस मोचे सोर्वे स्पोर मोरोन दाता नी जीवित दिता कोड्या दे वोयता नी तोय सोली बायर काता सोर्वे स्पोर दुर्बोन काय दाता नी गिरेस काय दिता तो दोनी शेवटीता आनी वोयरू बाता सबाब सोर्वे स्पोरा सोवे मुर्गोटा कानीस मोचे गोरीबांग तो दुरीतली उकोलता दुर्बोलांग तो शेनातली वोयर कुरा मोरे तांकां बसयता मानाचे आसोन तांकां नेमून दिता जबाब सोर्वे स्पोरा सोवे मुर्गोटा कालीस मोचे बाघेवन पावलून एफेस्करांक बरयलोली चिठी वेले वाचप। देवाक आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या बापाक वाखाणणी, कित्याक
ताणे आमकां क्रिस्ता सोवें सुर्गीच्या सगल्या आत्मीक देण्यांनी बोल्ल्यात. संवसार रोजचे आदीं आपणा मुखार पोवीत कोतावीण आनी मोगान बोल्लेली जावंक देवान आमकां क्रिस्ता सोवें विचून काडल्यात. जेजू क्रिस्ता उदेशी आमी आपली आपणायलोली भुरगीं जावची म्हूण ताणें आदी फुडें थारायलें. देवाचे खुशेची उदार येवजण ही आपल्या मोगाच्या पुता सोवें आमकां भोलेपणान फावो केल्ले कुरपेची मोहिमा आमी वाकांचे खातीर देवान अशें केलें. देव आपले खुशे पोरमोणे सोगलें थारायता आनी चलोयता. तोर ताणेंच ह्या आपल्या पुर्निर्मोण पोरमोणे आमकां जेजू सोवें आपली मूण विचून काडली. ताची मोहिमा आमी वाकांचे खातीर क्रिस्त येवचे आदींच आमी ताचेर भावार्थ थेवतली पोरसा जावंक ताणें आमकां आदी फुडें नेमली. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार उद्गार पोरमोणे जेजू ख्रिस्ताचे शुवर्तमान गालेलियाच्या काना गांवांत एक लग्न आसलें आनी जेजूची आवय थंय आसली. त्या लग्नाक जेजूकय आनी ताच्या शिसांक आपोवणें आसलें. सोरो सोंपलो तेन्ना जेजूचे आवयन ताका म्हळें तांचे लागीं सोरो ना. जेजून तिका म्हळें अस्तोरे तुका आनी म्हाका हें कित्याक पडलां, म्हजो वेळ आजून पावूंक ना. ताचे आवयन चाकरांक म्हळें तो सांगीत तितलेंय तुमी करात. थंय जुदेवांची शुद्धी करपाचे रिती पोरमोणे फातरांची स दोणां आसलीं. दर एकांत 4 ते 6 कळशे जाताले. जेजून तांकां म्हळें दोणां उदकान भरात आनी तांणी तीं तसोर भरलीं. ताणेन तांकां म्हळें तांतलें इल्लें काडून लग्न जेवणाच्या कारबाऱ्यांक व्हरून दियात. तांणी तशें केलें. कारबाऱ्यान सोरो जाल्लें उदक चाकून पळयलें. तो सोरो खंयचो आयलो तें तो नकळो आसलो, पूण उदक काडलोलें तें चाकोर मात जाणो आसलें. देखून कारबाऱ्यान नवऱ्याक आपोवंक हाडलो आनी ताका म्हळें सगल्यांगेर पयलो बरो सोरो दितात आनी लोक बरेंच पियेतोच वळको तो वांटात, पूण तुवें बरो सोरो आतां भोरयान दवरलाय. ही आपल्या खुणा मदली पयली खुणां जेजून गालेलियाच्या काना गांवांत केली आनी आपली मोहिमा दाखयली आनी ताच्या शिसांनी ताचेर विस्वास ठेवलो. जेजू ख्रिस्ताचे शुवर्तमान हे वाकाणी तुका ख्रिस्ता. प्रीतीच्या बाबा भयणो,
जोशे तुम्ही सुरवातीच्या उतरांनी ऐकला ही लांब नऊ दिसांची तयारी केल्या उपरांत आज आम्ही पुर्बेक जमल्या आणि हे पुर्बेक आम्ही असोबीत विषय विंचून काढला मारियेचे देखीन जेजूचे गवाय जाऊया। मारिया कशी जेजूची गवाय झाली आणि तिची देख आम्ही कशी घेऊची हे दोन विचार आज आमच्या मनांत येतात या विषयाचे नियाळटना। पयले सुवातेर मारिया जेजूची गवाय झाली तीन भासांनी। पयलो जेजू जिवंत आसतना वो ह्या संवसारांत मनीस कसो जियेतना मारियेन जेजूची गवायकी दिली। दुसरो जेजू मेल्या उपरांत मारियेन जेजूची गवायकी दिली आनी तिसरे आज आमच्या काळार म्हणगे तो स्वर्गार राज चलयतना। एक धांवती नदर मारुया ह्या तिनूय परगटणेचेर मारियेन केल्ल्यो परगटण्यो। पयल्यो सुवातेर जेजू ह्या संवसारांत जियेतालो तेन्ना बोडव्यान तिका म्हणलें नमान मोरिये कृपेन बोल्लोले समी देव तुजे सोवें आसा। मारिया गाबोल्ली भियेली आनी हें नमान कसलें जायत म्हूण चिंतूंक पडली। त्याच वेळार बोरव्यान तिका एक कुणान दिवन म्हणलें तुजी मावशी भयण एलिझाबेथ वास्टी म्हणटाली ती आतां सोव्या म्हयन्याची आसा आनी देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना। ही कुणां बोडव्यान मारियेक दिली दाखोवंक की देव सोर पदवेदार देवान तर एक सोत परगटलां तें गळोंकूच जाय आनी ही देवाची पदवी ओडखून घेवन मारियेन म्हणलें ही आसांव सर्वेस्पराची चाकोन जावं म्हजे सवें तुज्या उतरा परमणे। जाल्यार बाबा भयणो एक गोडयेर तावन मारियेन आपणांची जेजूची परगटणी करपाचें कार्य सुरू केलें। तुयें तान ती गेली एलिझाबेथीगेर आनी एलिझाबेथीगेर ती भितर सरली तेन्ना एलिझाबेथीन नमान करून म्हणलें नमान कृपेन बोल्लोले स्वामी देव तुजे सोवें आसा। आनी ह्या वेळार एलिझाबेथीच्या कुसव्यांत आसलोलें बाळूक खुशालकायेन उडलें म्हणगे आवयच्या कुसव्यान जुआंव बातिस्ताक पवित्र स्नान मेळ्ळें। हें कित्याक घडलें कित्याक जुआवान मारियेन आपणांच्या कुसव्यांत हाडलेल्या जेजूक ओळखलो आनी जेजूक पळोवन जुआंव संतोसलो आनी हें पवित्रपण जेजून जुआवांक ताचे आवयच्या कुसव्यांतान फावो केलें। म्हूण तो पयलो मारियेन जेजूक परगटलो वो दिलो जुआवांच्या गोराब्याक। जुई एलिझाबेथ आनी जुआंव बातिस्त जेजूक अणभवूंक पावली। दुसरे सुवातेर मारियेन जेजूक दिलो खाना गांवांच्या लग्नांक। आतांच आमी शुभ वर्तमान आयकलां। बारीकसाणीन तर आमी हो शुभ वर्तमान नियाळीत जाल्यार आमकां कळटा सायबीन मांय एके वाटेन लग्नांक आयल्या जाल्यार जेजू दुसरे वाटेन लग्नांक आयला। तीं दोगांय बरोबर येवंक नात दोन वाटांनी। जेजूकूय आमंत्रण आसलें सायबिणीकूय आमंत्रण आसलें। सायबिणूय तुयें पावली जेजूय तुयें पावलो। पूण बाबा भयणो एक दादलो कोणांगेरूय भितर सरल्या उपरांत कितें कोत्ता सालान भितर सोदता सोयऱ्यांक जाप दिता आनी सालान बसता। बायल भितर सरली जाल्यार कितें कोत्ता सालान भितर सोदता सोयऱ्यांक जाप दिता मागीर मातशें जेवणांच्या वस्त्र्यान वेता घरान भितर वेता बायलो ज्यो कुजनान रांदतात तांचेशी मातशें मिसोड जाता आनी पोत्ती येवन वस्त्र्यान बसता। आनी अशेंच कितें सायबीण मायेन केलें जावंक जाय। जेन्ना ती भितर गेली जेवणांच्या वस्त्र्यान तांणी तिणें पडलें सोरो ना न्हवरो लोजेक पडपाचो वेळ जाला। सायबीण माय आपल्या पुताशी येता आनी म्हणटा बाबा तांगेर सोरो ना ती लोजेक पडून पावल्यांत। आनी पूत मायची तपासणी करून म्हणटा मांय तुका आनी म्हाका कित्याक पडलां कितें आमकां कोणें कितें सांगलां। पूण तरी आसतना सायबीण मांय ओगी रावना चाकरांशी वेता आनी म्हणटा तो सांगता तें करात। चाकर येतात आनी ताका विचारतात कितें सांगता तूं आनी तो म्हणटा तीं दोणां उदकान भरात।
दोणा उदकान बुल्ल्या उपरांत जेजू उदकाचेर आशिर्वाद घालता आनी उदक आसलोलें सोऱ्यान बदलता. ही पयली मिलाग्र जेजूची, तीच ती मागीर जातोली निमाणी मिलाग्र रातच्या जेवणार शिसां बरोबर मिसाचें बलिदान भेटयताना. हो सोरो जेजू बदलतलो आपल्या रगतांत त्या निमाण्या जेवणार. उदक बदल्लें सोऱ्यांत आनी मागीर सोरो बदलतलो रगतांत. बाबा भयणू, ही जावन आसा दुसरी पयली मिलाग्र जेजूची, पूण दुसरी परगटणी सायबीण मांयची. तो सांगता तें कोरात, पूण गे सायबीण मांयन जेजूची गवायकी दिली. हो सादो मनीस न्हय, हो देवाचो पूत. आनी ताजें तुमी आयकतात जाल्यार देवाची मांडणी, देवाची शिकोण तुमकां पावतली आनी उक्ती जातली. जेजू मेल्या उपरांत कशी सायबीण मांयन जेजूची परगटणी केली? पयले सुवातेर बाबा भयणू, जेजूच्या मरणा उपरांत शीस शिंपडोन भिरांतीन बरोवन पडोन गेल्ले. ह्या पासकांच्या काळार आमी तर शुभ वर्तमान आयकल्यात जाल्यार आमकां गोमतेलें. जेजू पयले पावटी दिसती पडलो, तोमास थंय नासलो. जेजू दुसरे पावटी दिसती पडलो, तोमास ताका मेळ्ळो. जेन्ना तोमास नासलो, ताणें म्हणलें ताच्या किड्यांच्या जाग्यार म्हजें बोट घाल्या बगर आनी ताजे कुशींत म्हजो हात घाल्या शिवाय हांव तो जिवन जाला म्हूण सत्मानशाक तयार ना. आनी देखून हे भिवून कांपून पडोन गेल्ल्या शिसांक सायबीण मांयन सेनेकलांत एकठांय केलें, मागण्यान सांगाताक दवरले. आनी ह्या एकवटाचेर देवान पवित्र आत्मो पाठयलो. ही ती आमच्या पवित्र आत्म्यांची परब आमी म्हणटांव पळय ती, पूण गरजेची. कित्याक त्या दिसाक जेजूची पोतीन पवित्र सभा सुबे माजार दाखोड जाली. म्हणगे सायबीण मांयन गवायकी दिली पवित्र आत्म्यांची, सायबीण मांयन गवायकी दिली जेजूचे पोतिनीची पवित्र सोबेची ह्या पोनासव्या दिसाच्या परबे समुयार. आनी हें सगळें कशें घडलें? शिसां बरोबर मागण्यान रावून ही घडणी घडून येवंक सायबीण मांयन आपलो आदार दिलो. म्हणटोच जेजूच्या मरणा उपरांत सायबीण मांय परगोट्टा जेजूची शिकोण ह्या सेनेकलांत शिसां बरोबर रावून जंय पवित्र आत्मो आयलो आनी पवित्र सभा सुबे माजार दाखोड जाली. तिसरे सुवातेर बाबा भयणू, आयज आमच्या काळार सायबीण मांय कसो जेजूक परगोट्टा? बारीकसाणीन आमी पवित्र सभेचो इतिहास पडत जाल्यार जेजू स्वर्गार गेल्या उपरांत दोनूच पावटी दिसती पडला म्हूण आमकां मेळटा. पयलें जेन्ना ताणें आपले काळजाचें देवसांव मागलां तेन्ना जेजू दिसती पडलो एके माद्रीक आनी तिका सांगलें, म्हजें काळीज कृपेची बोगसण्यांची देवाचे ग्रेस्कायेची जोर. जो कोण ह्या काळजाक मान दिता ताका हांव 12 बासांनी ताजेर कृपा ओतयतलो म्हूण जेजून आपल्या दिसण्या वरवीं हे माद्रीच्या तोंडांतल्यान परगोट केलें. दुसरें, जेन्ना जेजून बापाची काकलुतीची परब मागली, ती पाप सायब जुवांव पावलो दुसरो आनी पासकांच्या दुसऱ्या आयताराक बसयल्या. आनी एक माद्रीक जेजू दिसती पडलो आनी म्हणलें, बापाची काकलुतीची खबर. म्हणजे बाप काकलुत्सार दयाळ मोगाळ ही परब तुमी समोरमची, हें देवस्थांव तुमचे मदें आसचें म्हूण जेजून सांगलें. भायरावून हीं दोन दिसणी जेजूची आनी खबर ना जेजू मनशांक दिसती पडला म्हूण. पूण ह्या 21 शेंकड्यांत साबार भासांनी सायबीण मांय दिसती पडल्या आमच्या सारक्या साद्या मनशांक. लुर्द शारान दिसती पडली, फातिमा शारान दिसती पडली, गरेबांदाल म्हणटात थंय दिसती पडली आनी जायत्या दुसऱ्या जाग्यांनी सायबीण मांय दिसती पडली. हो म्हयनो मायाचो, 13वेर ह्या म्हयन्याचे जातली 104 वर्सां सायबीण मांय फातिमा शारान दिसती पडल्या.
आनी तुयन दिसती पडल्या उपरांत सायबीन मायन म्हळे कितलो लोक इन्फेर्नांची वाट चलता, आपल्या पातका वरवीं म्हज्या पुताक दुखयता, आजून गायाळ कोत्ता। ह्या सगल्या लोकांक तुमी तेगा मेंढ्र्या राखणी वचून शिकोयात, सांगात, कितें पिराचीत करात, दणवण करात, पातोक सोडात, म्हज्या पुता जेजू कुमसारांतल्यान वेंगोयात, मिसाचे बेटेंतल्यान ताका घेयात आनी तुमचें क्रिस्ती जिवीत गिरेस्त करात। जितले फावटी दिसती पडल्या तितले फावटी होच संदेश तिणें पाठयला आनी पाठयत आसा। हे भाशेन तिणें आपल्या पुता जेजू परगटला। पोरुंच्या वर्साक हो कोरोना व्हायरस आमच्या भारतांत भितर सरलो मार्साच्या म्हयन्यांत, आनी तसोच अंदूंच्याय वर्साक आतां ह्या दिसांनी ह्या कोरोना व्हायरसाक लागून आमी भिवन आकांतून भोंवतांव आनी जियेतांव। सायबीण मांय म्हणटली कोरोनाक भियेवची गरज ना, कित्याक तो फक्त कुडीचो जीव काडटा। भियेयात कोणाक, म्हज्या पुताक, जाच्यान तुमचो कुडीचो आनी अत्म्यांचो जीव एकाच फाराक नाच नांच करूंक जाता, ताका भियेयात, म्हज्या पुता जेजूक भियेयात। ताका तर तुमी भियेतात जाल्यार पातकाक तुमी ना म्हणटल्यात, सैतानांक पातकाच्या बापायक तुमी पयसायतल्यात, कुमसारांतल्यान तुमी म्हज्या पुता जेजूक वेंगयतल्यात, तुमच्या जिविताची तुमी नवसर नियाडटल्यात, मिसाचे बेटेंतल्यान तुमी तुमकांच गिरेस्त कोत्तल्यात आनी हे गिरेस्तकायेन तुमी तुमचें क्रिस्ती जिवीत जियेतल्यात। हो जावन आसा सायबीण मांयचो संदेश। देखून आमी म्हणटांव मारियेचे देखीन जेजूचे गवाय जावया। तशें जाल्यार बाबा भयणो, आज इतली कोरोना पिडेची भिरांत आमचे मदें आसतना पुऱ्यान कशें आमच्यांनी जेजूचे गवाय जावंक जातात? पयले सुवातेर आयज संवसारांत जायते मनीस देव जियेता म्हूण, देव सोरपोदवेदार म्हूण, देवूच आमकां सगल्या वायटा विघ्नांतली निवात्ता म्हूण मानून घेना। मनीस आपूण देव जाल्ल्या भाशेन जियेता, सगलो अधिकार सगली पदवी आपणाच्या हातांत धरून। असल्या मनशाक आमी उतरांनी तर देव आसा म्हूण सांगत जाल्यार तो मानून घेवचो ना। असल्या मनशाक आमी जरी तर प्रवचनां करून सांगीन जाल्यार तें ताजे मतीन वेचें ना। मागीर कसो जेजूक परगटचो? जेजू अशें म्हणटा, जेन्ना तूं समाजा मुखार म्हाका लावन दिताय, ओ म्हजी परगटणी कोत्ताय, ओ म्हजो दूत म्हणटून दाखयताय, तेन्ना हांव तुका म्हज्या बापा मुखार लावन दितलो, ओ परगटतलो, ओ तूं म्हजो दूत म्हूण सांगतलो। बाबा भयणो, पयली परगटणी आज आमी कोत्तेले हांव जाल्यार जेजूची कोरण्यांतल्यान दाखयल्ली परगटणी जावंक जाय। कशी आमी दाखयतले हांव? अशी कोरोना आसा, दुबावना, हांव ताका भियेना, कित्याक जेजून म्हाका आपल्या रगतान नितळ केला। तोच म्हाका राखतलो, तोच म्हाका सांबाडटलो, तोच म्हाका राखतलो। हें हांवें म्हज्या क्रिस्ती जिवितांतल्यान परगट करूंक जाय। पूण हें तर हांव म्हज्या क्रिस्ती जिवितांतल्यान परगट करतलो जाल्यार म्हाका कितें जाय? सोशल डिस्टन्सींग जाय, मास्क जाय, मागण्यांचें वातावरण जाय, देवाक उलो मारूंक जाय, आनीक म्हजो तसो दुसऱ्याच्या जिवाक मान दिवन हें दुयेंस म्हाका वो पेल्याक लागना जावंक हांवें म्हजो प्रयत्न करूंक जाय। बाबा भयणो, जायते फावटी लॉकडावन आसतना पुऱ्यान आमचो लोक इस्पा भायर भोंवता, कितें दाखोवंक सोदता? आय डोंट कॅर, म्हाका पडोंक ना, केन्नाय जाल्यार मरोंक जाय म्हणटच मत्तलोच न्हय, आय डोंट कॅर। आय डोंट कॅर हे गोरवान बोल्लोले चिंतप, गोरवान बोल्लोले वागप ना। हांव तर खरेंच देवाची परगटणी कोत्तां जाल्यार आमचे एक्सपर्ट्स कितें सांगतात, एक्सपर्ट्स कितें शिकयतात, तें म्हज्या जिवितांत जियोवन पाडून
हाँ देवाक भियेता तसलो पूण हाँ देवाचेर पातयेता तसलो मनीस आनी ही परगटणी आयज संवसार मागता. दुसरे सुवातीर बाबा भयणू आमी जेजूक परगट्टेले हांव जाल्यार मागण्यांचें वातावरण आमचे मदें रचून हाडूंक जाय. आमी मागण्यांची मनशां जावंक जाय आनी मागणें म्हणटा तेन्ना आपसुवार्थीपणान केल्लें मागणें न्हय. सायबा म्हाक सांबाळ, सायबा आमगे घराब सांबाळ, उरलें हांवें तेंगेलें तुमचोय सायबा आमगे सांबाळल्या पुरो. हें बाबा भयणू आपसुवार्थीपणान केल्लें मागणें, हें आपलेपणान बोल्लोलें मागणें. सायबा म्हाकाय सांबाळ, तांकांय सांबाळ, समेस्तांक सांबाळ, पवित्र सभेक सांबाळ, वावराड्यांक सांबाळ, ओदी करून दोतोरांक नर्सींक समेस्तांक सांबाळ. हे दिशेन बाबा भयणू आमचें मागणें कसलें जावचें तें पाप सायब फ्रांसीस थोडे दीस फाटी बोमोयच्या आर्सेबिस्पाक बरयल्ले चिटीन उगडास करता. खरीं तुमी देवाचेर पातयेतली मनशां जाल्यार आनी खरींच तुमी मागण्यांतल्यान देवाक एकवटली मनशां जाल्यार तुजें मागणें जावं दी सगल्या पासत, एक एकल्या पासत आनी समेस्तां पासत, आपणा पासत आनी पेल्या पासत. ह्या मागण्यांक देव फळ दिता म्हूण पाप सायब मोगान चीट बरयता बोमईच्या आर्सेबिस्पाक सांगून. हांव मागतां भारताच्या दर एकेका गोराब्या खातीर, दर एकेका वांगड्या खातीर आनी समेस्तां खातीर, भारतांत जियेतात तांचे खातीर. देवान कोणूच आनी कोणाकूच ह्या वायटांत इबाड जावंक दिवचो न्हय. आंतूंतल्यान आमचें क्रिस्तांवपण आमी परगट्टा. आमचें मागणें तर असलें जालें, सायबा तुका उलो मात्ता, म्हाकाय राख, समेस्तांक राख आनी ह्या दुयेंसांत कोणूय इबाड जावचो न्हय, पूण सगळीं तुका सोरपोदवेदार देवाक एकल्याच बापाक ओळखूंक पावूं. असलें आमचें मागणें जालें जाल्यार जेजूची परगटणी जाली. तिसरे सुवातेर बाबा भयणू आमी जेजूची परगटणी आयज ह्या मारेकार वेळार कोत्तेले हांव जाल्यार ओदी करून गरजेची, असोक्तांची, लानांची, गरिबांची, सांडलोल्यांची काळजी घेवंक. आंतून आमकां पाप सायब उगडास कोत्ता, आमचो गोंयचो बिस्प सायब उगडास कोत्ता. कोण ना कोण भाशेन जरी तर असल्या मनशां सवे आमी हुस्को दोत्ता जाल्यार मागीर जावं ती आमच्या शेजाऱ्याक, आमच्या वाड्यांत, आमचे सोरभोंवती आसात त्या बाबा भयणां मदें, ओदी करून अनबाबाड्या मदें आनी येरा मनशां मदें आमी जरी तर असले दिशेन वागता जाल्यार आमी जेजूचे पाटलावदार म्हूण आमी दाखयता. आतून आमकां आमच्या भारतांत एकदम बरो नमुनो आसा आनी तो नमुनो जावन आसा मादर तेरेजा. मादर तेरेजान धर्मांचो, जातीचो, कातीचो कसलोच भेदभाव करिनासतना सगल्यांचो एक सारको मोग केलो. सगल्यां खातीर, सगल्यांक सगोट जावंक मादर तेरेजा वावुरली आनी देखून आयज ती आमच्या भारतांत हो भाग्यवंतपणाचो मोकूट जोडूंक पावली. आमी जरी तर खरीं क्रिस्ताची नीज पाटलावदारां, क्रिस्ताची परगटणारां, क्रिस्ताक तर आमी आमच्या जिवितांतल्यान परगट्टेल्या जाल्यार जाती कातींचो, धर्मांचो भेदभाव करिनासतना, वेगळोचार करिनासतना सगल्या सवें हें मोगाचें नातें बांदूंक आमी तर आमचो प्रयत्न केलो जाल्यार ही जेजूची परगटणी आमी करूंक पावतल्यो. आज हे सायबीण मांयचे परबेंत आमी वांटो घेता आसतना असोक्त आमी, चुकता आमी, पडटा आमी, देवाचे कृपेची आमकां गरज. तीच ती कृपेन बोल्लोली सायबीण, देवाच्या बेसांवांनी बोल्लोली सायबीण आमकांय आपल्या बेसांवांनी कृपेन बरोवंक सोदता. तिजी बेसांवां तर आमकां फावो जातली जाल्यार ती चल्ल्या ती वाट आमी चलूंक जाय. कसली वाट ती चल्ल्या? पाप सायब जुआंव पावलो दुसरो आपल्या दोकुमेंतांत एक्लेजिया दे एवकरिस्तिका ह्या दोकुमेंतांत जायती शिकोवण दिता सायबीण मांय विशीं. तातूंतली हांव तिनूच काडटा. पयली पाप सायब तिका म्हणटा ती परम संस्काराची अस्तरी. कृपेन बोल्लोली मारिया परम संस्काराची अस्तरी. आमी तर तिजे सारकी परम संस्काराची मनशां जातली जाल्यार
तिजा जिवितांतली तीन तरेची देख आमी घेवंक गरजेची. पयली देख, मारियेन कुसवो केलो जेजूक वेदी. आमी आमचें काळीज करुया जेजूक वेदी. कशी कोत्तेले आमी? राग, दुस्मानकाय, क्रोध, नाटकाय, हें सोगलें जें म्हज्या काळजांत रात चलयता तें काडुया. जेजूक आमच्या काळजाचो माज करुया. ताका तूंय आमच्या काळजांत जियेवंक आदार दिवया. आनी तो तर म्हज्या जिवितांत रात चलयता जाल्यार म्हजें जिवीत मादतेरेजा भाशेन, भाग्योन जुजेवाजा भाशेन, भाग्योन फ्रांसीस शावियरा भाशेन, भाग्योन आंतोनी भाशेन जोल्टो फुलेर जावंक पावतलो. तर मारियेन केलो कुसवो जेजूक वेदी, आमी करुया काळीज जेजूक वेदी. ताणें आपलें राज आमच्या काळजांतान चलोवंक. दुसरे सुवातेर पाप सायब म्हणटा, मारिया कश्टांची काळज जेजू बरोबर पियेली. तिणे कश्टांक फुडो केलो आनी देखून आमी तिज्यो सात दुखी नियाळटांव खोरेजमांत. मारियेच्यो सात दुखी निमाण्या शुक्राराक आमी हे सात दुखीचो उगडास कोत्ता. बाबा भयणू, कोरोना व्हायरसान जायतें दूख हाडलां आमचे मदें. कोणांगेर मरण आयलां, कोणांगेर पिडा आयल्या, कोणांगेर असक्ताय आयल्या, कोणांचो जॉब गेला, कोण दुडू जेवण ना जावन कश्ट काडटा. जायते तरेची असक्ताय आमच्या जिवितांत वो कश्टांक आमकां फुडो करूंक पडला. ह्या वेळार जेजू आमची गोठाय म्हूण मारिये भाशेन आमचे दोळे जेजूचेर लावून ह्या कश्टांक मोगान फुडो करुया. आनी तिसरे सुवातेर बाबा भयणू, मारियेचें जिवीत दिनवासणेचें जिवीत. सगले वेळार सगले सुवातेर देवाक दिनवासीत गेली. आमी ह्या असक्तायेन बल्लल्या वेळार ओ त्रासांक फुडो करूंक पडटल्या वेळार आगोळाया मदें देवाक दिनवासूंक तयार आसूंक जाय. सगल्या वेळार सगले सुवातेर देवाची वाखाणणी करीत वचूंक जाय. देवाक वाखाणटा तो कोण? काळजा मनान शांती आसलेलो मनीस. काळजा मनांत उचांबोळ आसल्यार म्हज्यान देवाक वाखाणूंक जायना. जाच्या काळजांत देव जियेता ताच्या काळजांत आनी मनांत शांती आसा तोच तो सगल्या वेळार आनी सगले सुवातेर देवाची वाखाणणी गावंक पावता. जाल्यार बाबा भयणू, आज ह्या परबेच्या मिसांत आमी वांटो घेता आसतना सायबीण मांय भाशेन जेजूचे परगटणार आमी जावंक, जेजूक आमच्या क्रिस्ती जिवितांतल्यान परगटूंक आनी जेजूकूच मोरोपुऱ्यान विस्वासी रावूंक. तेच कृपेन बोल्लोले सायबीण मांय सवें बापा लागीं मागून ही सर्गींची बेसांवां आनी देणी आमकां फावो कर म्हूण मागुया. आमेन. उबी रावया. सतमंता देवाक सर्पोद्वेदार बापाक सर्गा आनी प्रथमींच्या रोचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या स्पुताक आमच्या सोमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरबीं सांबावलो. आंकुवार मारिये ताय जल्मलो. पोस पिला ता काल ताणें कोस सोसले. ताका क्रुसार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो. तिसऱ्या दिसाक मेल्ल्यांतलो जिवन जालो. सरकार चडलो. सर्पोद्वेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला. तुवें तान जिवे आनी मेल्ल्या मनसुबी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें भक्षणे, कुडीचें जिवनपण, सासनांचें जिवीत. आमेन. जेजू म्हणटा, तुमी वायट ओबी जावन तुमच्या भुरग्यांक कितें बरें तें दिवंक जाणून जाल्यार तुमी देवा कडेन मागतात तेन्ना पवित्र आत्म्यांची भरती तो तुमकां दिवचो ना. ह्याच बाबार्थान ह्यो आमच्यो थोड्यो गरजो देवा मुखार घालुया. आमच्या पवित्र सुवेच्या वडिलांनी मारिये भाशेन सेवेचें मुळावण आपणायलां. ते आपल्या जिवितांतल्यान दाखोळ करूंक पोजेक सेवेचे नमुने ते जावंक बापा लागीं मागुया. सुरीच्या देवा बापा आमचे मागणे आयकून घे.
सरकारी फुडाऱ्यांनी ह्या दिसांनी कष्टतले आपल्या पोरजेक फावो त्यो सवलती आनी सेवा दिवंक आनी सगळ्यांक बरे पडटले कायदे मांडून हाडूंक तांकां उक्ते आनी आयते मन दी म्हूण देवा लागीं मागुया. सुर्गीच्या देवा बाबा आमचे मागणे आयकून घे. सुर्गीच्या देवा बाबा आमचे मागणे आयकून घे. खेरीत भाशेन ह्या दिसांनी आमी सगळीं कोरोना व्हायरसाक लागून जिवितांत निराशल्यांव जायतीं भियेल्यांत त्रासांत सांपडल्यांत आमच्या भावार्थांत आमी शेणलेली जायना जावंक पूण अदीक आनी अदीक देवाचेर पातयेवन जिवंक बापाचो आदार आमकां मागुया. सुर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे आयकून घे. सुर्गीच्या देवा बापा सबार आमची गांवची घरचीं परदेशांत वावुरतात. जायते त्रास ह्या खेरीत आकांताच्या दिसांनी तीं भोगतात. तांच्या उस्क्यांत आमी जियेतांव. देवान आमच्या घरच्यांक राखूंक आनी सांबाळूंक मारियेचे मोजतीन देवा लागीं मागुया. सुर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे आयकून घे. सुर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे आयकून घे. ग्रासा सायबीण आमची गांवची आसकारीण तिणें सगळ्यांक मनशा कुळाक आनी अदीक करून आमकां बिचोलकारांक आपल्या आसऱ्या खाला राखूंक आनी सांबाळूंक देवा लागीं मागुया. सुर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे आयकून घे. सुर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे आयकून घे. सुर्गीच्या देवा बापा आमी तुज्या वो सोक्त पातकी किरकोळ भुरग्यांनी हे सायबीण मांयच्या परबे समयार आमच्या काळजांत आनी मनांत शिजतात त्यो गरजो तुका उबारल्यात. आमकां कितें गरजेचें आमकां कितें फायद्याचें तें तूं सदांच दीत आयलाय आनी ह्या फुडाराकूय दितलोय म्हूण आमी पातयेतांव आनी बरवंसो आनी बाबार्थ दवरतांव. ह्याच बरवंशान आनी बाबार्थान उबारलेली आमची मागणी तूं शार्ती पावय क्रिस्त आमच्या समया वरवीं. आमेन. धन तयारी वेळार कित घेवया. C16 पेज 35. C16 पेज 35. Oh, my God.
मोजा बाबा भयनीनो मोजा तुम्हें बलिदान सर्पोदवेदार देवा बापा मानता तसले जाऊँ मूँ मगत तुम्हार हाथ बलिदान अपने मनाक मोहिमेक आख्य पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेऊ जेजूचा आनी आमच्या मोगाल बापा बागीवन तांकुवार मारियेचे कुशीन घेतलोली आपली कूड आनी रगत तुका वंपून आमच्या सोमियान कुर्सार आपणाचेंच बलिदान केलें तेंच बलिदान आज बागीवंत मारियेक मान दिताना आमी तुका भक्तीन समोरपितांव आनी जेजूच्या मनशा सैंबाचो आदार आमच्या उसक्त सैंबाक निरंतरी मेळूं म्हूण मागतांव जेजू क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू आमची काळ जाऊ बारुया आमी ती सर्वेस्पोराताय उबारताव सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दीन वासूया हुयोशे आमी करूंक फावो सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सर्पोदवेदारा आनी सासनांच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो हे परबे समुयार निती आंकुवारी मारियेक ग्रासा सायबीन म्हूण नमान करतना एका तळ्यान आमी तुका वाकांटांव तुका वंदितांव तुजी किर्ती परगोट्टांव आपल्या आंकवारपणाची वळवीक सांबाळून पवित्र आत्म्यांचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो समी ताजे उदेशीन देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दलबार तुजी तर महिमा वाकांटात तांचे संगाती आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायतांव Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth, plenis sunt caeli et terra, gloria tua. Hosanna in excelsis, benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. बापा करोस तुम पवित्र तुम सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक दाडूनी देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासनीक कोरारचें हें रगत पातकांचें बोक्सणें मेटच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बावार्ताचो गुर परगोटुया सोम्या जेसू आमी होलो काका आनी एका जितले पियेता तितले गावटी तू वोय गो पानेसू आमी तुझे मोरान परगोटा बापा जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जीवनपणांचो आमी भक्तीपणी उगडास करतांव
आनी हो जीवित उंडो आनी सोरवणीची काल्स तुका समोरपिता तुझे मुखार येवंक आनी तुझी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिनवासतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसिस्क आमच्या बागयोन बापा फिलीप नेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जिवनपणाचो बरमसो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पुरजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव आंकवार मारिये देवाची माये सांगाती तिचो पोती बागयोन झुजे बागयोन धर्मदूतां आनी सोर काडी तुका मानोल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनांच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू तांय पवित्रात्म्यांच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासनांक आमेन आमच्या सर्वंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां तालमीन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार दया करून हे जिवितांत सबस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वोन्नरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यांक आमी बरोबर शनोत रेखतांव तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जी येताय आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक आमेन सोमियाची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिवया देवाचे शेले संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर देवाचे शेले संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर देवाचे शेले संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी ई देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती शेलेच्या जेवणांक आपयल्ली आमी सगळी सुभागी सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचे म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्त प्रसादा वेळार कितके होया उंड्याची मोडणी काळजीची वाटणी D45 Christ the Lord.
Sorvespora bagivon tankuar mariek zolmoloto Jesu Christ korodeu ani koromunis mun ani taja punor jivon punam vorvi amchi sorvon zali mun ami sot mantau ami atang getilya sanskara vorvi कोर्या बावार्तान आमची काळजां तीर कोर आनी या संवसारान ताज्या पुनर्जिवनपणांत वांटो घेवन सोर्गींचे मोहिमेवंत वांगड्यां बरोबर आमकांय सांगात कोर आनी सासणांच्या संतोसाक आमकांय पावय हे आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन. Mujhe mogal bicholja firgus karano aaj amcho porbecho dis gelle varsha gamka corona virus ak lagun tv cha madhyamantlyanuch novena misan vanto giun porbecha misan ami vanto getlo अशें की ह्या वर्साक भाव भयणो दर एक नवेन आमी युट्यूब चॅनल आमचें आसा बिचोलचें इगोरजीचें तातूंतल्यान आमी तुमकां हीं मिसां पाठयलीं. मिसांनी तुमी वांटो घेतलो दर एक नवेन क्रीत भाशेन एक एक यादनीक त्या त्या गांवचो येवन हें मिसा बलिदान आमी रिकॉर्डिंग करून हे युट्यूबाच्या चॅनलांतल्यान तुमकां पाठयलें आनी आजूय हे परबे सोमियार आमी केरीत बाशेन ह्या दोबाजीक परबे मिसांत आमी वांटो घेतला. कुरबेभोवन सायबीण मांय हें आमचें आस्कारीण फादर कॅन टॅलिस आयचे परबे मिसाचो मुखी यादनीक मोक्की येजमानपण ताणें चलयलां. तेच बरोबर आमचो पातकोर आसा फादर पीटर आनी हांव तुमकां सगोट बिचोलच्या फिरगोजकारांक हांगा बिचोले आसलोल्यांक तेच बरोबर भायर परदेसान फार एन्ड वायड आसलोल्यांक आमी सगल्यांक हॅप्पी फिस्ट म्हणटां. कुर्बेबोन्स ही आमची सायबीणमांय आमच्या आस्कानीन उपट बेसांवां तुमा सोमेस्तांचेर ओतो म्हूण आमी मागता. पापडी दोन ही परब आमची केरीत भाजे कॉन्फ्रारिया आमचे मेंबर्स करतात जाय तो एके भाजेन तकोस ताणें घेतलेलो फाटल्या दिसांनी तयारी करताले पूण अकस्मात आमी जाणो
वा आपसज जालो कोवीड 19 वो पेंडेमीक वाडलो आनी नव्याना दिसांनी पोरयेन आमी घुस्पल्ले पूण देवानूच आमकां साबीड मांयच्याच विनोवणी उद्देशी कृपा दिली ही मिसां आमी तुमकां रेकॉर्ड करून पाठोवंक हांगासून आमी म्हजे दावे वाटेन पळयता हें मुखिस्तान आमी नाकटुलें प्लॅटफॉर्म आमी केल्ले आमच्या आस्कारांचो आमी स्टॅच्यू मुर्ती आमी दवरूंक आनी बरे भाशेन ह्या कॉन्फ्रारीच्या मेंबरांनी ती नेटोयल्या नवो आकार कसो दिला हांव सगळ्यांक हांगा दिनवासतां केरीत भाशेन कॉन्फ्रारीचो आमचो एटोर्नी एंथनी डायस बोनेक आमी ताका म्हणटा सगळ्यांक ताणें भागा घेवन बरे भाशेन हे साबीण मांयच्या मुर्तीची थंयसर ही डॅकोरेशन करपाक तयारी करपाक आनी दुसरी वेवस्था करपाक तो वावुरला सगळ्यांक हांव काळजांता दिनभासता दर एक नव्याना दिसाक पॅरीस कावंसिलाची वांगडी त्या त्या सॅक्टरांतली आयली वाचपाक करपाक कित्याक सगळ्यांच्यान येवंक जावंक ना कित्याक हो पॅन्डेमीक आसा देखून म्हणटच सगळ्यो सातूय सॅक्टर लिडरांक आमी दिनभासता सगळ्यांनी तकोस घेतल्या पासून केरीत म्हजे दिनभास म्हज्या पातकुराक फादर पिटर ब्रिटो हे रेकॉर्डिंग करपाक इदी बारीकसाणेन तयारी करपाक जाय तो वावुरला म्हजे काळजान जावन ताका दिनभास म्हज्यान विसरूंक जायना दोग तरणाट्यांक एन्सल डायस हीं सगळीं मिसां तुमी युट्यूबाचेर पडयल्यांत आनी गेल्ले वर्साक तुमी पडयल्लीं एन्सल डायस तरणाट्यान जाय तो आपलो टायम दिला वेळ दिला हीं मिसां रिकॉर्ड करपाक हांगा तो खुद पोरशीं आयला आपले मामी डॅडीचें परमिशन घेवन तो पावलो तांच्या कुटुंबाक आमी दिनभासता तेच बरोबर न्यूटन कुलासो होवूय तरणाटो गायनां गावपाक वाजोवन वाजोवपाक तो नव्याना दिसांनी आयलो आनी आयज परबेच्या मिसान बरे भाशेन ताणें मधूर ताड्यान गायन गायलें आनी तेच बरोबर हो किबोर्डूय ताणें वाजयला ताकाय आमी दिनभासतां बाबडीनो आयचे परबेचे मीस फादर कॅनर टॅलीस हाणें केरीत भाशेन मुखी यजमानपण सोडिला तो जावन आसा डायरेक्टर आमचो कुटुंबीक सेवे केंद्र आसा डायसिजन फॅमिली सर्वीस सेंटर गेल्ल्या वर्साक आमी ताका आमंत्रण दिल्लें फेस्ताक येवपाक पूण पॅन्डेमिकाक लागून तो येवंक पावंक ना कित्याक जाय ती गंभीरताय हे दुयेंसाचें आसलें देखून पूण ह्या वर्साक कुर्बेपून साबीण मायनच ताका गोठाय बॉल दिवन तो आमच्या फिरगोजीन पावलो देखून सुगोट फिरगोजकारांच्या नांवान पातकुराच्या नांवान फादर कॅनर टॅलीस तुका दिनभासता आनी देवा सुभा आशिर्वाद तुज्या आमी मागता आमी जाणा ह्या दिसांनी ट्रान्सफरांचो बोभाव पडला यादनिकांचो आनी भाऊ भिंडो फादर कॅनर टॅलीस सुमार 12 उदीक वर्सां 12 सुमार बोल्ल्यान दिसता म्हाका ह्या कुटुंबीक केंद्राचो तो डायसन फॅमिली सर्वीस सेंटर डिरेक्टर कसो वावुरला जाय तो वावर ताणें केला सगळीं जोटनायेन जबाबदारीन ताणें खऱ्यांनीच हो दिल्लो वावर जबाबदारी ताणें केरीत भाशेन पाळ्ळ्या आनी आतां ताची नवी नेमणूक जाल्ली आसा भलायकेचे सायबिणीचे फिरगोजीन सांकवाडे हांव लेडी ऑफ हेल्थ थंयसर तो विगार म्हणून वेतलो हांव नकळो केन्ना जातली पूण आमी जाणो 1 जुनांत तरी वचूंक जाय म्हूण आनी तेच बरोबर म्हजो पातकूर आसा फादर पिटर ब्रिटो तो ताचो पातकूर जातलो म्हणटच पादविगारूय फुडल्या जुन्याचो आनी नवो पातकूर फुडल्या जुन्याचो भलायकेचे सायबिणीचे फिरगोजीचो हांगासरूच आसा म्हणटच फादर कॅनट तुकाय हांव बरें आवडेता आनी फादर पिटराकूय फादर कॅनटा बरोबर नवी फिरगोजीन आमी बरें येश आवडेता तर भाऊ भयण न्हू सगळ्यांक भागा घेवन सगळ्यो लोकां पासत आमी ह्या दिसांनी मागलां आनी मागीत असो आयजरूय आमी टिवीच्या माध्यमांतल्यान तें पळयता युट्यूब चॅनलांतल्यान भाऊ भयण न्हू देव आमचे बरोबर आसा हें सद कोल कोल आमची काळजांत आमी रिगोवया फादर कॅनर टॅलीसान सगळीं बारीकसाणीन उमेदीन उर्बीन फोडून तोडून माणकुलीं धाकटुलीं उतरां घालून वडी घालून हें प्रवचन ताणें केलां जाय तो आमकां संदेश ताणें पाठयला कुरुपेवन साहेबिणीचे
म्हजो दीन देवान तुमचेर आशिर्वाद घालो. आनी आमी सगळीं भाव भयणो आमच्या घरांनी जरी आमी आसा, जरी आमकां देवाचे उतर पावता, जरी आमकां कुमन्यांव इन अ टँजिबल वे आमच्यान तो शिवंक पावना, आमी उत्मीक वाटेन कसो आमी तो घेता. खऱ्यांनीच आमी ही उत्मीक घोटाय स्पिरिच्युअल नरिशमेंट आमी घेवन आमी घट रावया. ह्या भाव भयण मारेकार मायमारी दिसांनी आमी ह्याच बावार्थान फुडें वचूया. आनी होच देव आमकां राखतलो आनी सांबाळटलो. सगळ्यांक काळजांत धरून सगोट फिरगोजकारांक, सगळ्यो पॅरीश कावन्सील मेंबरांक, कॉन्फ्रारियांक, फाब्रिका सगळीं संस्था आमच्या आसात, त्यो सगळे मिसळ जावन इनवॉल्व जावन हें फेस्त आमी केलां. पूण तो आयजूय आमकां हे मिसा बलिदानान वाचपाक उरपाक आदार दिल्ल्यांक, फिरगोजकारांक, कॉन्फ्रारीच्या मेंबरांक आमी काळजांतां दिनवासतां. आनी देवाचो शुभ आशिर्वाद आमचे कुरपेवन साहेबांचे मजतीन तुमा समेस्तांचेर आमी मागतां. सगळ्यांक काळजांत जावन देव बरें करूं. गॉड ब्लेस यू. मोगाच्या बाबा भयणो, शेवटाचो आशिर्वाद दिवचे आदी दोन उतरां. पयले सुवातेर हांव देवाक, बापाक, पुताक, पवित्र आत्म्यांक आनी कृपे बरीत सायबिणींक वाखाणटां दिनवासतां. ही परब तुमचे बरोबर ह्या बिचोलेच्या गांवच्या बाबा भयणो बाबा भयणां बरोबर समारंभूंक म्हाका हें देणें दिल्ल्या खातीर. दुसरे सुवातेर बाबा भयणांनो, तुमच्या पादविगाराक आनी पादकुराक जाणी म्हाका तुमचे मोदे आमंत्रण दिलें. हांगासोर परबेचे मीस भेटोवंक आनी हें प्रवचन करूंक तांकां हांव काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं म्हणटा आसतना तांच्या वावराची, फाटल्या 5 वर्सांच्या वावराची इल्लीशी तोखणाय करूंक सोदतां. बाबा भयणो, फामील, घरदार, बाटबेंस सगळें सोडून 5 वर्सां ते दोगूय तुमचे मदें वावुरले. आनी तांच्या वावराचेर आमी तर नदर घालीन जाल्यार 3 गूण म्हाका तरी दिसती पडल्यात ह्या फाटल्या 5 वर्सांक. पयलो गूण तुमचो पादविगार आनी पादकूर जाणटे न्हय, दोगूय तरणाटे बोडान बोल्लोले, पुर्जे खातीर वावरूंक तांचो हुस्को. आनी ह्या 5 वर्सां जाता पळय तें सोंपेपणां, सवलती, बरेपण आनी देवाचो आशिर्वाद तुमचेर देवून हाडूंक ते दोगूय आताक आद दिवन तुमचे मदें वावुरल्यात. वावराडी ते वावर केला तांणी. दुसरे सुवातेर भाव भाव कशे वावुरल्यात. झगडीं झुजानांत आमकां सगळ्यांक बिचोलकारांक ही देख, हांव पादिगार, तूं ल्हान पादकूर, हांव पादकूर, तूं वडील पादिगार, अशें न्हय. दोगोय भाव भाव कशे आताक आत दिवन एकामेकाचो हुस्को धरून आनी पोरजेचो हुस्को धरून वावुरल्यात म्हणटोच ही देख आमकां बिचोलकारांक. हो दुसरो गूण तांच्या जिवितांचो. आनी तिसरो गूण जो तांच्या जिवितांचो ह्या तांच्या वावरांतल्यान परजळ्ळो तो तुमकां जेजू दिवंक. काळा आनी काळा भायर सगळें बरें आसतना आनी सगळें बरें नासतना पादिगारान म्हणलां तशें आमचें युट्यूब चॅनल गेल्ल्या 11 वर्सान मार्साच्या म्हयन्यांतान तें आयज मेरेन मिसा नान तेदना ही मिसाची बेट तुमकां घरा पावोवपाक आनी हे मिसाचे बेटेंतल्यान जेजूक तुमच्यांनी घडये हुंड्याच्या रुपान शिवंक जावंक ना जाल्यार अत्मीक रुपान ताका शिवंक तुमकां सोंपेपण दिवपाक हो वावर तांणी चलयला. बाबा भयणो, आनी एका म्हयन्यान वो घडये 3 म्हयन्यान ते आमचे मदले वेतेले, पूण तांणी केल्लो बरो वावर आमचे मदें सदांच उरतलो. आनी देखून ही ताणें तुमचे मदें दवरल्या ती बरी देख, ताणें केल्लो बरो वावर आनी तांच्या वावराचो बरो फोड आमी रावतां तुमचे मदें सदांच उरतलो. आनी त्याच मोगान, त्याच नेटान फुडाराकूय तुमी आदार दितल्यात म्हूण हांव आस बाळगून ह्या दोगूय तुमच्या पादविगार तुमच्या पाद्रींक, फादर आदोल्फ पादविगार कसो आनी फादर पीटर पादकूर कसो, तुमकां काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. तिसरे सुवातेर बाबा भयणो, तुमचे खातीर, आमचे खातीर आनी समेस्तां खातीर ह्या मिसांत आमी मागलां आज आनी सदांच मागतल्यात. उदार काळजाची,
लांब रुंद मोनांची आधार सहकार दिवपी आनी पाद्रींच्या वावरांत आडकोडी ना घालपी असली बिचोलकारांत तुमी जावची आनी पाद्रींचो बरो वावर तुमच्या उदार मनान आनी तुमच्या उदार आदारान आनी तेंको दिवन केल्लो बरो वावर हे फिरगोजेंत फुडें येवचो आनी कृपे बरी सायबिणीची उपोट करपा तुमचेर तुमच्या भुरग्यां बाळांचेर आनी तुमच्या वावरा धंद्याचेर सदांच आसचो आनी पडचो म्हूण म्हजें मागणें. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. जेजू क्रिस्ताचे शांतीन कृपे बरीत सायबिणीचे जिवीत तुमच्या जिवितांत आपणावून जेजूचे तुमी नीज परगोटणार जावंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भगिवन मोरी आमचे पासत विनोती कोर क्रिस्ताचे वासवणे आमकां फावो जावच्या. सोर पदवेदारा देवा भो भाग्योन तांकवार मारियेची शेकाय आमकां फावो केली देखून आमी संतोसतांव. ये मोगाल आवयचे विनोनेन ह्या संवसारान सोर वायटा विघ्नांतली आमकां वाटाय आनी स्वर्गार सासनांच्या सुखाक आमकां पावय म्हूण आमी मागतांव. जेजू क्रिस्त आमच्या सोमिया वोरवी. आमेन. मारियेचे मजतीन देवा बापाचो पुताचो आनी पवित्र आत्म्यांचो आशिर्वाद घेवंक तुमी तयार जायात. ग्रास सायबिणीच्या मानांक गीत गाऊया केदे माही तुझे नाव. Just